आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। शिक्षणीक मळावेले नवे नवे अभ्यासक्रम ह्या अभ्यासांतले नाविन्य आधुनिकता संशोधन शिकोवपी शिक्षण ही आयच्या काळाची गरज। गोंयच्या तरणाट्यांक हें शिक्षण राज्यान मेळचें म्हणून गोंयांत खाजगी विद्यापिठां येवप म्हत्वाची अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ओरिएंटेशन प्रोग्रामा वेळार ते उलयताले। पारूल विद्यापिठाचो ह्या थळाव्या विद्यार्थ्यांक फायदो जाला। अंदूच्या वर्सा सावन खाजगी विद्यापिठांतल्या विद्यार्थ्यांकूय वेगवेगळ्या सरकारी शिश्यवृत्तींचो लाव मेळटलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। The floor of the house, I explained why private university is required. कारण जोपर्यंत advancement, innovation, technical research हे नवीन स्टडी करिक्युलम्स हे गोंयांत येवपाची गरज आसा. And this is only possible through the private university. The routine educations हाज्या व्यतिरिक्त नवीन कित तरी आमकां शिकपाक जाय आणि बरे कॅम्पसीस गोंयांत तयार जावपाक जाय। कोंकणी भाशा मंडळान अखिल भारतीय कोंकणी परिशद आनी रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर शाळा हांचे जोड पालवान काल मडगांवां कोंकणी भवनांत कोंकणीचे महापुरुश शणै गोंयबाब हांची 149वी जयंती मनयली। ह्या वेळार कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमाला दिवकर, अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे कार्यकारी अध्यक्ष चेतन आचार्य, रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर शाळेचे मुख्याध्यापक अनंत अग्नी, विद्याभवन कोंकणी शाळेच्यो मुख्याध्यापिका अक्षया फळदेसाय, मंगलदास भट, कवी उदय गुडे हाजीर आशिल्ले। मानेस्तांनी शणै गोंयबाबांच्या फोट्याक फुलांची आर्गां ओंपलीं आनी तांच्या वावराची म्हायती दिली। कोंकणी भाशेचे उदरगती संबंदी ह्या वेळार विद्यार्थ्यांनी सोपूत घेतलो। जपान, चीन ह्या सारके विकसीत देश आपापल्या मायभाशेचो व्हड प्रमाणात उपेग करतात, हाकाच लागून ते उदरगत करतात। गोंयांत दरेक कोंकणी मनशान कोंकणींतल्यान वेव्हार करपाक जाय, कोंकणी भाशे विशीं अभिमान बाळगून काम करपाक जाय अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें। गोवा कोंकणी अकादमीन दिवचल कोंकणी सेवा केंद्र हांच्या जोड पालवान शणै गोंयबाबांच्या 149व्या जयंती निमित्यान आयोजीत कार्यावळींत मुखेलमंत्री उलयताले। धनगर समाजाचो एसटींत आस्पाव जावपा खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे फुडारपणा खाला शिष्टमंडळ केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांची भेट घेतलें। घर मंत्र्या सयत केंद्रीय आदिवासी कल्याण खात्याच्या मंत्र्यांची लेगीत शिष्टमंडळ भेट घेतलें। 2 म्हयन्यां भितर हो प्रश्न सुटावो जावपाची मागणी धनगर समाजाच्या शिष्टमंडळान मुखेलमंत्री सावंत हांचे लागीं केल्या। धनगर समाजोन्नती मंडळाचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार हांच्या फुडारपणा खाला शिष्टमंडळान मुखेलमंत्री सावंत हांची भेट घेतली। ह्या विशयाचेर चर्चा केल्या उपरांत कवळेकार हांणी ही म्हायती दिली। गोंय कला संस्कृती खात्याचे सांस्कृतीक पुरस्कार जाहीर जाल्यात। हातूंत रजनी ठाकूर संगीत, आग्नेलो जुवांव फर्नांदीस संगीत, रामचंद्र धोंडू नायक संगीत, गुरुदास शिरगांवकर हांकां भजन, रमेश वंजकर हांकां साहित्य, जयंती नायक हांकां साहित्य, ज्योती कुंकळकार नाटक, चंद्रकांत गांवस नाटक, आयरीन कार्दोस तियात्र, दोमिंगो कुएलो तियात्र, विनायक फट्टे आकाडकर लोककला, महेश वेंगुर्लेकर फायन आर्ट्स हांचो आस्पाव आसा। कला संस्कृती खात्याचे युवा सृजन पुरस्कार जाहीर जाल्यात। हातूंत सौरभ कारकानीस नाटक, गोविंद नायक नाटक, विशांत गावडे हस्तकला लोककला, गौतम गावस भजन, दीपराज साताड्डेकर साहित्य जाल्यार उमाकांत पोके हस्तकला हांकां कला संस्कृती खात्याचे युवा सृजन पुरस्कार जाहीर जाल्यात। 29 जून मेरेन राज्यात उटंगराच्या पावसाची शक्यताय आसा। ते प्रमाण हवामान खात्यान आज पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला। फाल्यां 25 जूनाक राज्यात पावसाचो ऑरेंज अलर्ट आनी 26 ते 29 जून ह्या काळान येलो अलर्ट जारी केला। 24 ते 27 जून ह्या काळान राज्यात वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर आसपास आसतलो। फिफा विश्वकप 2026 अमेरिकेंतल्या ह्युस्टन शारांत जाल्ल्या गट के मॅचीन पुर्तुगालान उझबेकिस्तानाचेर 5-8-0 अशें घसघशीत जैत मेळयलें। स्टार खेळगडो क्रिस्टियानो रोनाल्डोन 2 गोल करून पुर्तुगालाच्या जैतान मोलाची भुमिका साकारली आनी ताका मॅन ऑफ द मॅच जाहीर केलो। रोनाल्डो 6 वेगवेगळ्या संवसारीक वस्तादपण सर्तींनी गोल करपी संवसारांतलो पयलो खेळगडो जालो आनी ताणें आपल्या व्हड कारकिर्दींत आनीक एक अद्भुत विक्रम जोडलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो सांजवेळा 7 वर्सां।